आताच डेप्युटी सरपंचान तुमकां एक दिलें लेटर दिल्या की हिल कटिंग जाता म्हणून ताचेर आतां तुमी कितें एक्शन घेतल्या? इमिजिएटली स्ट्रिक्ट एक्शन जातली जर ते इल्लिगल आहा जाल्यार. तेंच्यांनी सांगला तेंच्या लक्षान येवंक ना म्हणून काल तेंच्यांनी स्वता वचून पळयलां आनी त्या प्रमाणे आयज तेंच्यांनी कंप्लेनीची कॉपी म्हाका दिल्या. तेंच्यांनी वेरियस डिपार्टमेंटांनी कंप्लेंट केल्या. इमिजिएटली हांवें इन्स्ट्रक्ट केला की प्रत्येक डिपार्टमेंट म्हाजें कवरिंग लेटर दिवन हेचेर इमिजिएटली स्ट्रिक्ट एक्शन जावची आनी जर इल्लिगल जर कितें केलां जाल्यार तेजर कारवाई करपाची म्हणून ते ऑलरेडी इन्स्ट्रक्ट केल्ले आहा. आता मांद्रे पंचायत म्हाका दिसता जो पर्यंत पंचायत किंवा कोणूय स्थानीक जो पर्यंत खंयची कंप्लेंट घेवन येयना आनी हें करना तो पर्यंत हांवें एक्ट करप म्हणजे ते सेल्फ इंट्रस्टान केल्ले भशेन स्वताच्या इंट्रस्टान केल्ले भशेन जाता. आयज पयले फावट तेणी म्हाजे कडेन कंप्लेंट दिल्या. कंप्लेंटांतल्यान जर ते इल्लिगल आहा डेफिनेटली तेचेर कारवाई जातली, हेका माफी ना. आतां पयलीं कितें केलां कोणी केला ते भायल्या भायर तुमी ते करताले म्हणजे कंप्लेंट करताले विड्रॉ करताले ते तेंच्या लेवलीचेर करताले. सो तेतून हांवें जो पर्यंत म्हाजे कडेन पावना तो पर्यंत इंटरफियर करप रॉंग आसलें. फर्स्ट टायम येयला डेफिनेटली तिका न्याय मेळटलो. जर इल्लिगल आल्यार डेफिनेटली न्याय मेळटलो. आसखोड्या मांद्रा आमी डेप्युटी सरपंच आनी हांगा उबी आसा पळय थंय बोडकी न्हंये कडेन म्हणटात आनी हांगसून ही जी गेट आसली पळय हांगा आमची चुरनांक जावं ह्या जावं हे सायडीची पायवाट आसली आमी ती वयताली. पूण हालीं अशें लक्षान कशें येवंक नासलें. पूण काल सडनली अशें आमी वयर गेलीं कोणी आमकां अशें सांगलें की वयर कितें काम चालू आसा आमकां ही खबरच नसली. आयज कितले दीस जाले आनी केन्नाच्यान काम सुरू केलां पळय ही आमकां खबर नसली. पूण काल आमी वयर पळयतात ते JCBच्या आवाजान आमी JCBचे जेन्ना सस काडी वाट काडी गेलेले आमी वयर मोरजेच्या रोडाच्या जे मोरजे रोड संपयला पळय थंय पावली. आनी मदीं एक कासा तळी म्हणून आसा पळय थंयसर सगळे आमचे जाणटे सांगताले. परत म्हाजे मिस्टर गेले 4 टर्म सरपंच आसले तेच्या कडल्यान विचारून घेतले ती कासळपाली म्हणून थंयसर तळी आसा पळय थंय सगळे जे पक्षी जे आसा पळय ते गोरा बी थंयसर उदीक पिवपाक येताली. तो जो हे आसा पळय तो थंय सायटींग करून तेंच्यांनी तसो रोड करून त्या रोडाच्या येदे आमी JCB कडेन गेली वयर गेली. थंय गेल्या उपरांत जर थंय जे कामगार आसले पळय तांकां आमी विचारले तर तेंच्यांनी आमकां मातशी क्रॉस उलयले आनी आमकां धमकी दिली की ही प्रॉपर्टी आमची आसा तुमी हांगा येवं शकना. आमी ताका सांगलें तुमी हांगा कशी आयले. आमी सांगलें एका आवाजाक JCB खंय तरी घातल्या आनी खंय तरी कितें काम आसा चालू आसा ह्या हेच्या खातीर पळयत आमी हांगा पावली तुमच्या प्रॉपर्टीन येवंक ना तुमची काम आडोवपाक येवंक ना. मागीर तेंच्या कडेन आमी उलयली ते आमचे कडेन मातशें क्रॉस उलयले आमी खंय आडोवपाक येवंक ना. पूण एज अ डेप्युटी सरपंच आनी एक पंच आनी म्हाज्या बोडकी न्हंये कडेन असो जर कितें प्रोजेक्ट जाता जाल्यार म्हाका कळना जाल्यार म्हाजे स्थानीक लोक म्हाका प्रश्न करतले तेन्ना हांवें ताका उत्तर कितें दिवपाचो. ही एक म्हाका खूब वायट दिसलें की जे वाड्यार म्हाज्या आसगाड्या म्हाज्या मांद्र्यान येदे व्हडले आनी म्हाज्या वाड्यार जे बोडकी न्हंये कडेन म्हणटा येदे व्हडले जाता आनी जो दोंगर आसा पळय वयर सगळो थंय जर तुमी वचत न्ही जाल्यार सगळो दोंगर आसा पळय ताच्या सकयल्यान सगळी आमची आसगाड्याची घरां लागलेली आसा. आनी फाल्यां ती आतांच जर गार्बेजचो प्रॉब्लम उदकाचो प्रॉब्लम आतां आमकां स्थानीक लोकांक फेस करचो पडटा. फाल्यां येदो व्हडलो जर हें जाल्यार तर हो प्रॉब्लम कसो सॉल्व जातलो. आनी जर हांव आज सरपंच डेप्युटी एक सरपंच जातली म्हाजे मिस्टरूय सरपंच जातले आनी आतां डेप्युटी सरपंच आसा हांव जर आयज उबें रावना तर म्हाका खंय तरी एक लज्जीत अशी गोश्ट आसली. आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका खूब वायट दिसता की म्हाका खंय तरी काळोखान दवरून आनी काळोखान दवरून म्हाका हे जो हांगा जो रोड केला पळय तो 8 दीस काय 15 दीस हे सुद्दां म्हाका खबर ना. आनी काल म्हाका खबर कळटा जाल्यार कंप्लीट रोड वयर धाडलो आसा. खूब वायट दिसलें आनी रागूय आयिल्लो आसा वायटूय दिसलें. वायट दिसलें कित्याक जे म्हाजे वाड्या वयले लोक आसात ते विचारतले आनी ते काल पर्यंत मातशें म्हणटा पूण तुका खबर नासली मागीर तुका खबर आसा म्हणून आमी उबी रावले हो तेंचो गैरसमज जालो. पूण म्हाका असो तुमकां सांगता म्हाका खबर ना. काल म्हाका ही खबर कळ्ळी आनी जेन्ना सायटीर पळोवपाक गेले जाल्यार पळोवन हांव खूब अजाप जालें आनी वायटूय दिसलें. मांद्रे एक्स सरपंच 90 पासून मी सरपंच असल्या उपरांत आमी ज्या वखदार रोड हो पयलीं आमचो रोड हो 6 मिटर आसलो पुलाव सरकार आसतना तेच्या उपरांत हो 10 मिटर पार्सेकार आसतना जालो. तेच्या उपरांत आयज जवळ जवळ ह्या वयल्या पठाराचेर लोबर काडीत आसले. लोबर काडटना वयर थोडीसो रोड आसलो त्या रोडान आयज ह्या रोडा कडेन बोडकी न्हंये कडल्यान डायरेक्ट कासार तळ्यार आमी ज्या वखदार गोरवां राखपाक आसले सगळे आमचे गांवकार ग्रामस्थ सगळे आमी वयर गोरवां राखूं त्या वखदार तळ्यार आमची गोरवां थंय पाणी खावंक वचत म्हशी वचत आनी थंयसून आमी येयल्या उपरांत जावं आयज बघून आमी तो रोड बघून आमी अजाप जाले.
सरप्राईज झाले. जो रोड असा तो जवळजवळ 6-7 मीटर रोड हा. त्या रोडार वयर आयज बिल्डिंग येतल्यो काय येतल्यो आनी तेजी घाण जी आसा ती मांद्रे गांवान मोरजे गांवान तशीच आगरवाड्यान पसारतली आनी रोगराई जी येतली आनी त्या वक्तार रोगराई आमच्या गांवांतले लोक ज्या वक्तार मरतले त्या वक्तार आमकां लोक म्हणटले जाणटे जे आयज भुरगे आमचे आहात ते म्हणटले तुम्ही केल्यात तरी काय. अशेंच आमच्या गांवांत पयलीं एक लागवड गेल्ली अशी देवी येवन गांवांत लोक मरतले त्या वक्तार भुमिका रवणात पंचायतान ह्या फुडें सरान गांवांतलो रोग नश्ट केलो आनी लोकांक जो जान दिला. आयज म्हाका सांगात दिसता मोर वाघ शिव गोरवां आयज जर दोंगरांनी जे घरां कंस्ट्रक्शन जालेलें ते खंय रावतले. परत आमच्या गांवांतल्या लोकांक लायट खंय मेळटली पाणी खंय मेळटलां. जे जे संकट आहात ती संकटांक आमकां सामोरे जावचा पडटलां आनी जे आयज जे लोक कंपाऊंड वॉल घालतात आनी भितर एंट्री पावून दिना फुडें काय जातलो आनी कसो जातलो हो गांव सांबाळपाक आमकां देव आमचे मिडिया हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करून आयज ह्या बायट घेतल्या तांकां सगळ्यांक देव बरो करो म्हणटा. आनी आयज जो कोण कंस्ट्रक्शन करता ताका देवान काय ती बुद्धी दिवची. जो आयज राखण करणारो राष्ट्रोळी ब्राह्मण बोडके न्हाणी येयलो आनी म्हाजो जो असो वेता आणि भगवती सप्तेश्वर आणि मोरजाय ह्या काय ज्या कंस्ट्रक्शन जाता ताका न्याय देवपाक आणि जे भायले लोक आमकां लाचार करतात त्या लाचारांक काय तरी बुद्धी दाखोवपाक आणि त्या ज्या मामलेदार कलेक्टर हे जे आसत त्यांचा ह्या कंस्ट्रक्शन बघपाचं काम त्यांचो रिपोर्ट घालपाचं काम लोक फाल्यां आमदार आणि मेंबर आणि पंचायत गावातले घटक आणि रिपोर्टर खातात असे बोबो मारतले ताका लागून मी देवाक हाक मारताय. ह्या काय संकट बोडके नाणेवाल्या राष्ट्रोळ्या ब्राह्मण विश्वटा सप्तेश्वर भगवते आणि वेता ह्या काय तू सांभाळ आणि मीडिया सांभाळून घ्या. धन्यवाद.